म्हजें नांव एलियास कुएल्लो. 2012 इसवेंत करुणामय म्हणलें एक ट्रस्ट आमी ओपन करन. हें घर आमी एक भाड्याक घेवन हांगा आसरो सुरू केल्लो. आनी म्हजे सांगता आनी ते एक जण वावर करते आसात ट्रस्टी जावन. एकलो एंड्रू मोंतेरो, तो MCC बँकांत काम करते आसा. आनी एकलो म्हजो कजन आरुण फॅट्रिक डिसोजा, तो बैल्या गांवांत काम करते आसा. आनी एकलो म्हजो कजन विन्सेंट पावल डिसोजा, तोय बैल्या गांवांत वावर करन आसा. अशें हो संस्थो आमी 2013 इसवेंत हें घर घेवन हांगा आराम केलो. आनी ह्या संस्थ्याक प्रत्येक जावन पयल्या सुवातेर आमी मस्तू पियोण्याक वळख जाल्लीं कुटुंबां हांगा हाडून तांकां बरें करूंक प्रयत्न केल्ले. आनी सादारण हे 6-7 म्हयने आमी अल्कोहोलिजमाचे सेंटर जावन हांगा उपयोग केले. आनी कुटुंबां समेत घोव बायल आनी भुरग्यांक एक 5 कुटुंबांक हांगा हाडून चड जावन बिदर तावन गुलबर्गा देसीज तावन तांकां हाडून हांगा अल्कोहोलिजमा तावन तांकां मुक्त करून तांकां बरें करून धाडले. ह्या संस्थाचे एक पयले मॅट जावन आसा. ताचे उपरांत आमी मार्गार पडलेल्यांक मस्तू बुकेन सकाळींचे आसतात. दनपारां कोणी जेवण दिताले, रातचें जेवण मेळटालें, पूण सकाळींचें तांकां एक पोटाक कितें मेळनातलें. ह्या वेळार हांवें एक निश्चय केलो, ह्या संस्थेंतल्यान हांगा तावन दिसाक 100 जाणांक सकाळींची ब्रेकफास्ट वांटूंक आमी सुरू केली. आनी त्या वेळार मस्तू जण पिडेस्त जावन, थोडे घाई जावन, थोडे कुसोन आसले आमकां मार्गादेगेनी पळोवंक मेळ्ळे. त्या वेळार आमी अल्कोहोलिजमाचे सेंटर हांगा आमी बंद करून ह्या गवतादार नातलेल्यांक ह्या संस्थ्याक हाडून तांकां नितळ करून आस्पत्रेक घालून तांची चिकित्सा करूंक आमी सुरू केलें. आनी मस्तू बरेंपण जावन जायते जण बरे जाले. मागीर तांची घरां तांकां एड्रेस मेळ्ळ्या उपरांत तांच्या घरांनी हांवें पावूंक सुरू केलें. पयल्या सुवातेर एकलो पुना तावन, एकलो बंबई तावन, आनी एकलो कोळ्ळेगाल तावन, आनी एकलो तुमकूर तावन, बेंगलोर तावन, अशे जायते जण बरे जावन हांगा तावन वचूंक सुरू केलें. येदोळ आमी सादारण 100 जाणांक येदोळ रेस्क्यू केला मार्गार पडलेल्यांक. आनी हांकां आमी हांगा ट्रिटमेंट करून सादारण एक येदोळ 50 जाणांच्या वयर तांच्या घरांनी ते पावल्यात. आनी आतां सादारण 30 जण आमच्या संस्थेंत आसात. हो संस्थो चलोवंक आमकां जायतो खर्च आसा, पूण जाल्यार देवाचें उतर सांगता फिलिपियन्स 4:19 देव तुमच्या हर एका गरजांनी उदारपणी पावतलो म्हणून. तशेंच त्या विश्वासान त्या उतराचेर बाबार्थ दवरून आमकां जायतो लोक हांगा येवन कुमक करता. सादारण म्हाका आमचे सगळे ट्रिटमेंट पिडेस्तांक आमी NP आस्पत्रेन दिवच्या वरवीं आमकां जायतो खर्च पडटा. मेडिसीन आसो, मागीर आस्पत्री आसो, आनी खाना जेवण आसो म्हणटाना 2 आश्रमांनी सादारण येदोळ आतां म्हयन्याक 2 लाख म्हणसर आमकां म्हयन्याक खर्च पडटा. जाल्यार हे सगळो खर्च आमकां हांगा येदोळ म्हणसर कितेंच उणें पडनासतना तें देवान चलोवन व्हेलां. आनी जायत्या बऱ्या मनाच्या दाणीद्वारी हें आमकां मेळटा. हांगा येतात, विजीट करतात, जायते जण मागण्याक हांगा येतात, जायते जण थोडी कावन्सिलिंगाक येतात. अशें तांकां बरें जाताना हांगा जायते दान धर्म करून आमच्या संस्थ्याक उदारगतीन ते आमच्या गरजांक पावतात. म्हजें नांव डॉल्फी पेरेरा. हांव चिकमोळ जावन आयिल्लो. आयिल्लें बरें जाता व्हडणी. हांगा येवन हांगा एक वर्स जालें. हांगा म्हाका फेरलेस जालां, त्याच्यामुळे हांगा रावलां. हांगा बेडीन हांगा एडमीट केलें. हांगा भरपूर कामाक घाल्लो. घरांतले कश्ट म्हणून हांगा हाडलें. म्हजें नांव हेनरी डिसोजा म्हणून. म्हजें घर गांव बोंडेल, सेंट लॉरेन्स चर्च आमकां. हांव हांगा आतां येवन एक 4-5 म्हयने जाले. म्हाका हांगा आनी म्हज्या उट्टूक आसल्यांकय आमकां हांगा बारीक बरें नाजूक वातावरण, बारीक बरें एक शिस्त, मागीर हांगाचो जागोचो आवो, आनी आमकां पळयते ती मनशां आनी बारीक बरी करून आमकां पळयतात. ह्या आश्रमांत आमकां देवाच्या दयेन आनी आमच्या ट्रस्टींच्या विशयेंत तांच्या बेसावणी आनी देवाच्या बेसावणी आमकां हांगा इतले आमी आतां 10-12 जाणां हांगा आसा. आमकां बारीक बरें उत्तेजन ताणें दिवन बरें मार्गदर्शन आमकां दिवन ताणीं आमकां बरें करून पळयतात. त्या खातीर हांव तांकां म्हज्या
सोन्येचो जेजूच्या अशें तांकां हृदपुरवका वंदना घालून तांकां जेजू बारी बरें करून तांकां शिरांदरेचे बेस हांव तांचेर वचून दी म्हणून म्हणजे दोन उतरां मागता. ನಮಸ್ಕಾರ. ನಾನು ಡಾಕ್ಟರ್ ಶೈಲೇಶ್ ಕುಮಾರ್ KN ಅಂತ. ನಮ್ಮ ದೇರಳಕಟ್ಟೆಯಲ್ಲಿರುವ ಏನಪ್ಪಯ್ಯ ಆಸ್ಪತ್ರೆಯ ಈ ಎಲುಬಿನ ವಿಭಾಗದಲ್ಲಿ ನಾನು ಸದ್ಯಕ್ಕೆ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸ್ತಾ ಇರುತ್ತೇನೆ. ಈ ಕರುಣಾಮಯ ವೃದ್ಧಾಶ್ರಮ, ಈ ವೃದ್ಧಾಶ್ರಮ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ವಯಸ್ಸಾದವರನ್ನು ನಾವು ಒಂದು ನೋಡ್ಕೊಳ್ಳಿಕ್ಕೆ ಅಂಥೇಳಿ ಒಂದು ಮಾಡಿರುವ ಒಂದು ಆಧುನಿಕ ವಿಧಾನ. ಯಾವುದೋ ಕಾರಣಗಳಿಗೆ ಈಗ ವೃದ್ಧಾಶ್ರಮ ಅಥವಾ ವಾನಪ್ರಸ್ಥಾಶ್ರಮಕ್ಕೆ ಹೋಗಿರುವ ನಮ್ಮ ಹಿರಿಯರನ್ನೇ ನಮಗೆ ನೋಡಲಿಕ್ಕೆ ಆಗದಂಥ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ. ಯಾವುದೇ ಕಾರಣಗಳಿರ್ಬೋದು, ಅದರಿಂದಾಗಿ ಅವರು ಮನೆ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗಿರ್ಬೋದು, ರಸ್ತೆಯಲ್ಲಿ ಬಿದ್ದಿರ್ಬೋದು. ಇಂಥ ಕಾರಣಗಳಿಂದ ತಮ್ಮನ್ನು ತಾವು ತಮ್ಮ ಆರೈಕೆಗಳನ್ನು ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಆಗದಂಥ ಅವರ ಒಂದು ಜೀವನ ಪರಿಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿ ಅವರನ್ನು ಒಂದು ಆಶ್ರಮಕ್ಕೆ ಒಂದು ಕರೆತಂದು ಅವರ ಆರೋಗ್ಯದ ವಿಚಾರಗಳಲ್ಲಾಗಲಿ ಅಥವಾ ಅವರ ಆಹಾರದ ವಿಚಾರಗಳಲ್ಲಾಗಲಿ ನಮ್ಮಿಂದ ಆಗಬಹುದಾದಂಥ ಒಂದು ಚಿಕ್ಕ ಮಟ್ಟಿನ ಒಂದು ಸೇವೆ, ಹಿರಿಯರ ಒಂದು ಸೇವೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೋದು. ಅದನ್ನು ಈ ಕರುಣಾಮಯ ಆಶ್ರಮದವರು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಇಂಥ ಎಷ್ಟೋ ಆಶ್ರಮಗಳು ನಮ್ಮ ಭಾರತ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಅಥವಾ ಮಂಗಳೂರಿನಲ್ಲೇ ತುಂಬ ನಡೀತಾ ಇದೆ. ಆದರೆ ಎಷ್ಟು ಆಶ್ರಮಗಳಲ್ಲಿ ನಿಜವಾಗಿ ಒಂದು ಮೂಲ ಉದ್ದೇಶವನ್ನು ಇಟ್ಟುಕೊಂಡು ಈ ಸೇವೆ ನಡೀತಾ ಇದೆ, ಎಷ್ಟರ ಮಟ್ಟಿಗೆ ಅವರು ಇದರಲ್ಲಿ ಅವರ ಧ್ಯೇಯವನ್ನು ತಲುಪಲಿಕ್ಕೆ, ಅವರ ಗುರಿಯನ್ನು ತಲುಪಲಿಕ್ಕೆ ಅವರಿಗೆ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ ಅನ್ನೋದು ಇವಾಗಲೂ ಒಂದು ಪ್ರಶ್ನೆಯಾಗಿ ಉಳಿದಿದೆ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಈ ರಸ್ತೆಯಲ್ಲಿ ಬಿದ್ದಿರುವ ವಯಸ್ಸಾದವರನ್ನು ನಾವು ನಮ್ಮ ಆಶ್ರಮಕ್ಕೆ ತರುವುದಾಗಲಿ, ಅವರಿಗೆ ಬೇಕಾದ ಆಹಾರವನ್ನು ಕೊಡಿಸುವುದು, ಅವರಿಗೆ ವಸ್ತ್ರಗಳನ್ನು ತೊಡಿಸುವುದು ಅಥವಾ ಅವರಿಗೆ ಬೇಕಾದ ಆರೋಗ್ಯಕ್ಕೆ ಆಗುವ ಖರ್ಚುಗಳನ್ನು ಭರಿಸುವುದು ಈಗಿನ ಆಧುನಿಕ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ತುಂಬ ಒಂದು ಕ್ಲಿಷ್ಟಕರವಾದ ಒಂದು ಕಷ್ಟಕರವಾದ ಸಮಸ್ಯೆ. ಆದರೆ ಇಂಥ ಒಂದು ಆಶ್ರಮಗಳಿಗೆ ಆದಷ್ಟು ದೇಣಿಗೆಗಳು ಅಥವಾ ಡೊನೇಷನ್ಗಳೆಲ್ಲ ಬೇಕಾಗ್ತದೆ. ಅಲ್ಲಿಯ ಖರ್ಚುಗಳನ್ನು ಭರಿಸುವ ನಮ್ಮ ಈಗಿನ ಪರಿಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿ ಅದು ತುಂಬ ಕಷ್ಟನೇ. ಆದ್ದರಿಂದ ಈ ಎಲ್ಲ ತೊಂದರೆಗಳನ್ನು ಅರಿತುಕೊಂಡು ಇನ್ನೂ ಕೂಡ ಈ ಸೇವೆಯನ್ನು ನಾವು ಮುಂದುವರಿಸ್ತಾ ಇರೋದು ಕರುಣಾಮಯ ಆಶ್ರಮದ ಒಂದು ಉತ್ತಮ ಭಾಗ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೋದು. ಆದರೆ ದುರದೃಷ್ಟವಶಾತ್ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಬರುವ ವೃದ್ಧಾಪ್ಯ ಜನರ ಸಂಖ್ಯೆ ಜಾಸ್ತಿ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ. ಇದು ಯಾಕೆ ಅನ್ನೋದು ನಾವು ನಮ್ಮ ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಇವತ್ತಿಗೆ ನಾವು ಆಲೋಚನೆ ಮಾಡಬೇಕಾಗ್ತಾ ಇದೆ. ಯಾಕೆ ನಮ್ಮ ಹಿರಿಯರು ಮನೆಯಿಂದ ಹೊರಗೆ ರಸ್ತೆಯಲ್ಲಿ ಅವರಿಗೆ ಆಹಾರಕ್ಕೆ ಗತಿ ಇಲ್ಲದೆ, ವಸ್ತ್ರಗಳಿಗೆ ಒಂದು ಗತಿ ಇಲ್ಲದೆ, ಒಂದು ಮನುಷ್ಯ ಜೀವನ ಅಲ್ಲದಂತಹ ಒಂದು ಜೀವನವನ್ನು ಅನುಭವಿಸುವ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಈಗಿನ ನಮ್ಮ ಆಧುನಿಕ ಅಥವಾ ವೇಗದಿಂದ ಎಲ್ಲೋ ಒಂದು ಓಡ್ತಾ ಇರುವ ಈ ಆಧುನಿಕ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಯಾಕೆ ಬಂದಿದೆ ಅನ್ನೋದನ್ನು ಒಮ್ಮೆ ನಾವು ಆಲೋಚನೆ ಮಾಡಬೇಕಾಗ್ತದೆ. ನಾನೊಂದು ವೈದ್ಯನಾಗಿ ಒಂದು ಮಾತು ಏನು ಹೇಳ್ಬೋದಂತ ಹೇಳಿದರೆ, ಒಂದು ಕಡೆ ನಮ್ಮ ಈಗಿನ ಯುವ ಜನಾಂಗ ಇದರ ಬಗ್ಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಕಾಳಜಿ ವಹಿಸಿ, ಆಲೋಚನೆ ಮಾಡಿ, ಸ್ವಲ್ಪ ತಾಳ್ಮೆ ವಹಿಸಿ ನಮ್ಮ ಹಿರಿಯರನ್ನು ನಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲೇ ಉಳಿಸಿಕೊಳ್ಳುವುದಕ್ಕೆ ನಾವು ಪ್ರಯತ್ನ ಪಡಬೇಕು. ಅದೇ ರೀತಿ ನಮ್ಮ ಸಮಾಜದ ಹಿರಿಯರು ಅಥವಾ ನಾಯಕರು ಅಥವಾ ಸ್ವಲ್ಪ ಉತ್ತಮ ಪರಿಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿರುವವರು ಇಂಥ ಒಂದು ಸಂಘ ಸಂಸ್ಥೆಗಳಿಗೆ ತಮ್ಮಿಂದಾದ ದೇಣಿಗೆಗಳನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಅಲ್ಲಿ ಆಗುವ ಒಂದು ಆಚಾರ ವಿಚಾರಗಳಿಗೆ ಅಥವಾ ಆರೋಗ್ಯದ ವಿಚಾರದಲ್ಲಿ ಆಗುವ ಒಂದು ಖರ್ಚು ವೆಚ್ಚಗಳಿಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಒಂದು ಚಿಕ್ಕ ಬೆರಳಿನ ಸಹಾಯವನ್ನಾದರೂ ಅವರು ಮಾಡಬೇಕು ಅಂಥೇಳಿ ನನ್ನದೊಂದು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ. खोरा गजता है मन मेरा मेरा मेरा, लिख लिया नाम इस पे तेरा. ओ
आमचो हो संस्थो फकत निर्गतिकांक मात्र म्हणून आसो. गत धरनातलेल्यांक ह्या चड जावन आमी करचें काम मार्गार पडून आसलेल्यांक थोड्यो ताच्यो फोटोज हांव तुमकां शेअर करते आसा. आनी प्रत्येक जावन ह्यो थोडे मात्र आमी कशें मार्गार तावन तांकां पिकअप करचें, कशें आमी ताका व्हरचें. आनी तशें आमी इमिडिएट तांकां आमी एक 24 वरां भितर तांकां आस्पत्रेक व्हरून तांचें ट्रिटमेंट करूंक आसा. ह्या सगळो रिपोर्ट रेडी करूंक आसा, कसले पुरा तांकां पिडा शिडा आसा म्हणून. देखून ह्यो पुरो संगती तांकां पिकअप केल्ल्या बरा आमी नितळकर आमी येणोपय आस्पत्र देरळा कट्टे तांणी आमकां एक आदार दिला आनी आमचे हो संस्थो तांणी मर्जी केला. तांचे आमी कंबायन जावन हे वावर करता. थोड्यो संगती आमकां मस्त फ्री जातात आनी थोड्यो संगती आमी थोडे इल्ले पेमेंट करचे पडटात. तांच्या मेडिसिनाक आमकां चड खर्च आमकां जाते आसा, कित्याक मेडिसीन आमकां खंय फ्री मेळना, सकड आमी खाण पडटा मेडिसीन. आनी तांचे ऑपरेशन आसल्यार सर्जरी करच्यो ह्यो सगळ्यो येणपय आस्पत्रेंत आमी करता. आनी आमकां थंय चड जावन आस्पत्रेचो खर्च म्हळ्यार डॉक्टराची फी या तांचे थोडे टेस्टस आनी थोडी सर्जरी ते पुरो आमकां ते फ्री करून दितात. आनी थोडी संगती आमी एक 25% आमी थंय पेमेंट करचें पडटा आनी मेडिसिनाचें आमी पेमेंट करचें पडटा. देखून तांकां थंय आमी व्हरून आमी सगळे रिपोर्ट रेडी करून ताच्या मागीर आमी आमच्या आश्रमाक हाडून तांची आमी जतन काण घेता. आनी कोण तांची कुटुंबाची जर आमकां मेळटे जाल्यार आमी मस्त तांचे सोदनां करता. खंय तावन आयलें कालें कितें म्हणून जर आमी थंय वचून तांची कुटुंबाची मेळटात जाल्यार या ती काण घेतात जाल्यार तांकां पाटी तांकां बरी 1 वर्स या 2 वर्सां आमी दवरून तांकां बरी भलायकी कंप्लीट मेळ्ळ्या उपरांत तांकां पाटी आमी सोडता. पूण येदोळ म्हणसर आमी सदां एक 450 लोकांक येदोळ आमी मार्गातावन पिकअप करून तांकां आसरो दिल्लो आसा. तांच्या घरांनी पायिल्ले आसात आनी थोडे चड जावन लास्ट स्टेजीर आसतात, मरण पावतात. तांची मरणाची रीत तांच्या धर्मा प्रमाणे आमी करता. क्रिस्तांव जाल्यार आमच्या इगर्जांत व्हरून तांकां आमी आमच्या सिमिस्त्रेंत ह्या जगाच्या परवणगे प्रकार आमी मातये पायता. आनी अक्रिस्तांव जाल्यार तांच्या धर्मा प्रकार तांचे अंत्यसंस्कार आमी करता. पूण आनी आमी एक नव्यान आमकां एक नवें प्रोजेक्ट आमच्या हातींत आसा. आमकां येदोळ म्हणसर 13 वर्सां जालीं आमी येदोळ म्हणसर भाड्याक आसा. आनी भाड्याच्या घरांत आमकां चड लोकांक दवरूंक जायना, तेवले स्पेशलिटी आमकां दिवंक जायनात. देखून आमचेच म्हणलें एक आसरो आमकां करचें म्हणून भोव आशा आसा. आनी हाचे खातीर एक थोडे जाण मुखार आयिल्ले आसात आनी आमकां एक जागोय एक मेळच्यार आसा. आनी अंथू एक बरें एक बिल्डींग घालून एक 100 जाणांचे तरी आमी एक बेड घालून 100 जाणांक तरी एक आसरो दिवचे बरी आमचे मुखले येवजण आसा. पूण हाका यथेश्ट खर्च आसा. आतांच्या मार्गाये प्रमाणे आमी सगळे प्लॅन रेडी केल्ले आसा, पूण जायतो खर्चय आसा. आनी हो खर्च आमच्यान मात्र आमकां कांय करूंक जायना, कित्याक म्हळ्यार आमकां तुमचो आदार जाय जे गरजेचो. आनी तुमी खंडीत जावन आदार दितल्यात आनी जायते हाचे विशयान तुमी काम करते आसात. हो एक आमकां संतोशाची खबर. खंडीत जावन तुमी आमकां आदार दितात, तुमी आमकां सपोर्ट दितात म्हणून एक ल्हानशें एक बिल्डींग करूंक तुमचो आदार आमकां जाय जे. आनी खंडीत जावन ह्या विशयांत हांवें तुमकां हाच्या आदीं एक फावटी हांवें सांगिल्लें आसा. आनी खंडीत जावन हो परत तुमच्या गमनाक हांवें हाडचें जावन आसा. ह्या खर्चा बाबतींत ह्या एका बिल्डींग आमकां करूंक जाय तितलो आदार तुमचे तावन मेळोवन दी आनी खंडीत जावन तो मेळटलो म्हणून पाती येता. आनी ह्यो संगती सगळ्यो तुमच्या मुखार हांवें दवरल्यात. हाचे चड कितेंय आमच्या विशयान तुमकां कळीत जावंक जाय जाल्यार खंडीत धाकशें नासतना आमकां तुमी कॉन्टेक्ट करयेत. अशे विशयान चड आनी चड तुमकां कितेंय माहिती जाय जाल्यार आमी दिवंक तयार आसा. देखून ह्यो संगती तुमच्या गमनात. देव बरें करूं.